आहे. आता हे 18 दिवसाचे सेशन कसं पोहोचून ते 18 दिसांचे सेशन लेंथी सेशन त्यामुळे म्हाका अपेक्षा की फाटले फावट जे आमी एक लेंथी सेशन घेवन की गोंयचे विधायक दृश्टिकोनाचे जे विशय चर्चेक येवच्यो आनी जेणे करून एखाद्या आमदाराचे विशयी आशिल्ली अपेक्षा म्हणजे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते म्हणा किंवा मतदार आसा तांची अपेक्षा केली ती पुराय जाता आणि त्या दृष्टिकोनातून म्हाका सांग लेंथी सेशन आसून प्रत्येक आमदाराक आसून खूब टायम मेळटलो आनी जेणे करून एक विधायक चर्चा जातली आनी त्या चर्चेंतल्यान जातली की गोंयच्या लोकांच्यो विकासाच्या दृश्टिकोनात ज्यो अपेक्षा आसा त्यो पुराय करच्यो ज्यो अपेक्षा आसा आनी ह्या लेंथी सेशनाक पुराय जाता तें सांगूंक येता त्यामुळे एक फाटल्या सेशन खेळी मेळच्या वातावरण जातलें आतां ह्या अधिवेशन केंद्रात अत्यंत बऱ्या तरेन खेळी मेळच्या वातावरण जातलें अशें म्हाका दिसता.